पेडण्यां उदकाचे बिल 4000चेर पावले। लोकांक दर म्हयन्याचे उदकाचे बिल दिवंक नाशिल्ल्यान आनी एकदांच बिलां दिल्ल्यान मोरजे आनी पेडणेकारांनी सरकाराचेर टिका केल्या। मिटर रिडराक वेंचणुकेचें काम दिलां खंय, ताका लागून बिल वांटपाक कळाव जालो। पूण सामान्य मनशाच्या आर्थीक भाराचेर कोण दखल घेतलो? ना जाला कशें की ते जे कोण मिटर रिडर आसलेले तांकां इलेक्शन कसली तरी इलेक्शन ड्युटी घातलेले गेल्ले, कितें ते सर चालू आसलेले ताका लागून। सो जे म्हयन्याक जी बिलां हे आसली ती बिलां येवपाची बंद जाली आनी हांकां एकदांच आतां सगळ्यांक बील भरकस येवन 5 म्हयन्याचे एकदांच येयला। आतां कितले 5000 कितें 4185 कितें तरी येयला ताका। तो बाबडो डेली वेजीसाचेर काम करपी, म्हणजे पेंटींग काम करता, तो दिसार कितें पयशे मेळटा ते आतां एकदांच तेजे हरशीं आनी खुबश्या लोकांक हरशीं ते एकदांच भरूंक जायना म्हणून आमी इन्क्वायरी करपाक आयज PWD डिपार्टमेंटान येयल्ले। आमी AE मोरजकाराक मेळ्ळे, थंय आमकां कळ्ळें की बिलाक लागून एक सेपरेट AE आसा आनी तेच्या अंडर 3 जाण सेपरेट JE आसा जे फक्त बिलांचे आनी रेव्हेन्यूचे पळयताय। सो हे आमकां कोणाक खबर नासलेली, आतांच आमकां कळ्ळें की ते एक सेपरेट डिपार्टमेंटूय तेंचे आसा ह्या PWD। सो तेका लागून आमी तेंचे हरशीं गेले। सो जो थंय JE कोण आसलो तो म्हणूंक लागलो की तेंचे जे कोण मिटर रिडर आसले ते ड्युटेक आसल्या कारणान ही एकदांच सगळ्यांक बिलां येयल्यात। सो तेका लागून ते कितें म्हणटात की इन 3 इन्स्टॉलमेंट ते पे करूंक शकतात, पूण ते जर पे करतलो जाल्यार ताका एक एप्लिकेशन दिवपाचें पडटा आनी एक DD काडपाची पडटा, जी बिलाचेर निमाणें जे नांव बरयलेलें आसा त्या नांवान ती DD काडूंक जाय। सो ती DD काडून ते 3 इन्स्टॉलमेंटान भरपाचें पडटा। आतां ह्यो जाला कितें की लोकांक फुकटचो ह्यो त्रास मेळ्ळो आसा, कारण की हांगासर लोक 300-400 रुपया कितें बील येतलें, आतां 5 म्हयन्यांनी एकदां 4000 कितें तरी येयला, ते सुबेज कशें दिसता। सो म्हाका दिसता हेज्या फुडें तरी अशें जावपाचें न्हू। एटलिस्ट लोकांक जे बारीक बारीक लोकांचेर जे त्रास जाता ते तरी खंय त्रास कमी करपाचे, हेजेर सरकारान चड विचार करपाचो गरज आसा। आतां जाता कशें की आमचे हरशीं थोडीं बायलां येतात, ती म्हणटा सरकार आमकां 1500 रुपया गृह आधार दिता आनी लायटीची बिलां 2000 काडून दितात। सो तो गृह आधार तरी सारको म्हयन्याच्या म्हयन्याक दिल्लो जाल्यार लायटीची बिलां पे करूंक मेळपाची। आतां लायटीच्योय बिलां उदकाच्योय बिलां एकदां येयला आनी गृह आधार जे 1500 मेळ आसले तेवूय आतां 3-4 म्हयने जाले बंद जाल्लेले आसा। सो सरकार दोनूय वाटेन सतयता। आता इतकी बिलां येयली न्हू, आता 4000 5 म्हयन्यांक 4000 आमचे कडेन जावंक नाका ती बिलां भरपाक। हय, खंय भरतलो? हे म्हणटात 3 टायम म्हणजे 4000 भरूचेच पडटली म्हणटात ते। म्हयन्यांक बील दिवंक ना, म्हयन्यांक बील येवंक ना। हय, म्हयन्यांक बील येवंक ना, 5 म्हयन्याचं बील आमकां तेच जायना न्हू। आमी अशे काम करतले रोजगार आनी हे करतले, कशें बील फारीक करतले? उदक पूण नियमीत येताले, उदक नेहमी येता, पूण काय आता मीटर हे काढून गेले ते म्हणटा मीटर सारको आसा म्हणटा। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकर आनी ओमकार देशप्रभू।